Praise the Lord. Hallelujah. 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 Book of Isaiah, chapter 35, verse 8. ते वटेन एक राजमार्ग वेतालो पवित्र वाट म्हूण ताका नांव पडलोलें. अपवित्र लोक ते वाटेन वचूंक मेळनासलीं. जाणबाय नासलीं मनशां थंय भोंवची नात. थंय शिव आनी आच्छे नात. सावजा म्हळ्यार थंय पांय दवरचीच नात. सोडवण मेळिल्ले मनशां मात त्या रस्त्यान चलतलीं. पवित्र देव हो पवित्र मनशां पवित्र देवाचें दर्शन घेतात. स्वर्ग आनी संवसारचो दोनी साद्या किळकोर उंड्याच्या रुपान आसा. सगळ्या मानान ताचे मुखार चड पडून ताका नमस्कार करी. दुनियेच्या दुनिया राजांच्या रासा तुका पळोवंक तुका भोगूंक तुका अणभवूंक कितलो म्हूण हांव सुभागी. तोमास, तुवें म्हाका पळयल देखून तुवें विस्वास दवरलो. पळयनासतना विस्वास दवरता ती अदीक सुभागी. तोमास, तुवें म्हाका पळयल देखून विस्वास दवरलो. पळयनासतना विस्वास दवरता ती अदीक सुभागी. Povit pontu się poletana तुझ्या उपकाराची नोंद लायता. म्हजे वंदवणे पयसाता तुजीच मुखार. संतोष भोगता म्हाका येवंक तुजे वेगे. म्हजी कुशीच पूण जाता तुज्या वेकोटाच्या आसऱ्यार. म्हजी वंदवणी पयसाता तुजेच मुखार. नमस्कार. नमस्कार तुका करता दुनिया. Kurdau dunia
Naman kurung duka, naman kurung duka. Namaskar duka, kurtam dunia. When I see your holiness, when I look into your loveliness, when all things that's become shadows in the light of you, I worship you. I worship you. When I worship you, I worship you. I worship you, Lord, I worship you. कोणूच आपणा खातीर ना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. हांवें जर तरीर हे ब्रह्मणान जियेता जाल्यार म्हज्या रोजगारा खातीर जियेता आनी ह्या ब्रह्मणांतलो हे रोशनींतलो हांव नाच जाता जाल्यार ही बी देवाचीच खुशी. म्हाका जाय म्हूण हांवें दोतोरेक जियेना, म्हाका जाय म्हूण हांव हे दोतोरेक जियेना. देवा तुका जाय म्हूण तुजीच येवजण एका पातके सवे, तुजीच येवजण एका ओस्कुता सवे, तुजीच वरती महिमा एका तुझ्या चाकरा सवे. Lord, I experience your presence. देवा तुझे हाजीरपण म्हजो संतोष. देवा तुझे हाजीरपण म्हजो संतोष. Book of Genesis chapter 28 verse 1 to 22. They experience the presence of God. देवाचे हाजीरपण ताणें पळयलें आनी ताणें आपली नदर दुनियेचेर लायली. When I gaze into holiness, when I look into loveliness, when all things that surround become shadows in the light of you, when I gaze into holiness,
when I look into your loveliness, when all things that's become shadows in the light of you, I worship you. I worship you. I worship you. The reason I live to worship you. I worship you. I worship you. I worship you. The reason I live to worship you. The reason I live to worship you. See, the Lord is great. Taste and see the God is so loving. God is merciful. God is compassionate. God is full of glory and power. झाकून घेयात आणि पळयात सर्वेश्वर कितलो मोवाळ आनी दयाळ. Sumya Deva ao diktana oshapa tujata kiliti surkama uirno ketra तुझी सी गोड गोड सुकला भुरगोण करता रोजना तुझी मोहिमा तेन्ना गायता सर्वोन्नरा तुका तू कितलो Sasna, sasna, tena gaita, survondara tuka, tukitlo, sasna, sasna. मोळप कितलें उंच आसा, सागर कितलो खोल आसा, उदेन त्यो स्तंभे पर्यंत कितले रून आसा, ही नखेत्रां कितली मेजूक जायना तितली, कितली पयस आसा तुरी आसतना उजवाड येता ती, सुर्या चंद्री ताच्या हाताची रोषणाय जाल्यार ती केदो व्हडतो सूर बलिश्ट
सूर पदवीदार तो आसलो आसा आनी सदांकाल आसलो देव तो ते देवा मुखार मनीस कोण गा ते देवा मुखार हांव कोण ते सूर पदवीदार देवा मुखार म्हजी शक्ती कितें पूण चिंतना बापान पुताक पाठयलो ह्या संवसारांत म्हजी सोडवण करच्या जायना नियाळो गुड्येद व्हडलो दुनियान मोर्चा गुलामांक सोडूंच्या तेन्ना गायता सुरवंडारात तुका तूं कितलो सासना सासना तेन्ना गायता सुरवंडारात तुका तूं कितलो सासना सासना दुनिया उगडून आमची काळजां आयकूंक नियाळोवंक आनी काळजांत दवरूंक तुज्या पुताची उतरां लॉर्ड ओपन माय हार्ट माय माइंड माय सोल to meditate, to keep the word in my heart, in my treasure, and to become rich, powerful in your word. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचेनो जायती भाशेची पातकां पावलां कणकणी आनी जिविताच्या दोरेखा बागान आमी करीत आसता तातलें एक पातोग गुड्यायसें पातोग म्हूण कोणूच लेखिना तें म्हळ्यार वावर ना करप बेकार भोंवप बेकार भोंवप इंग्लीश भाशेन म्हणटलें हांव आयडलनेस वावर ना करप वावर ना करप एक व्हडलें
पातोक जायत वाडत वेता आनी हे पातकान कितलींच जाणां आमी सांपडलेलीं आसा हे पातोक म्हूण देवाचें उतर आमकां उडगास करता Matthew chapter 12 verse 36 माथेवाचें शुभवर्तमान 12वा अविसूर ओडी 36 30 आनी 6 अशें म्हणटा देखून हांव तुमकां सांगता मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या दर एका सब उतराचो जोडटेच्या दिसा हिशोब दिवंक जाय कितलो वेळ गजाली करपाक आमी सारता हांगेर सान तांगेर आनी तांगेर सान हांगेर आमी भोंवता कोण कार्डांनी खेळपाक वेळ पिड्यार करता कोण नाका त्या मनशाक विजीट करपाक कोण हाज्यो ताच्यो गजाली करप तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या एक एक शब्दाचो एक एक उतराचो हांवें जबाब दिवंक जाय प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 जायते भाग्यवन मनीस अशें म्हणटात An idle mind is a devil worship. बेकार रावप म्हणल्यार देवसारची पुजा करप कांयच वावर करिना म्हणल्यार तुवें देवसाराची पुजा करप आनी देवाक नाका आमी देवसाराची पुजा केल्ली पूण जायच जाणां बेकार रावून देवसाराची पुजा करता देखून भाग्यवन पावलू तेसलोनिकेकारांक बरोवन सांगता भाग्यवन पावलू तेसलोनिकेकारांक बरोवन सांगता की तुमी वावर करचो 2 Thessalonians chapter 3 verse 6 to 12 भाग्यवन पावलू तेसलोनिकेकारांक बरयली दुसरी चीट तिसरो आविसूर वोडी 6 ते 12 कितें म्हणटा तो एक एक तेसलोनिकेकारान क्रिस्तांवांनी कशें जिवचें कसो आपलो वेळ पिड्यार करता ताणें पिड्यार करचो न्हय कशी देख भाग्यवन पावलू तेसलोनिकेकारांच्या लोकांक सांगता कसली देख घेवन कसलें त्यागी कशें जैत घेवन जिवीत हे तेसलोनिकेकारांक जावचें वा हावेस ताच्या मनान आसा आयज हेंच देवा उतर तो आमकां उडगास करता आमी क्रिस्तांवांनी भाग्यवन पावलूची देख घेवची भाग्यवन पावल भाशेन वावर करचो आनी वावरांतल्यान देवाची महिमा वावरांतल्यान कुटुंबाची उदारपरसून वावरांतल्यान पवित्र सभेचे आनीक समाजाचे उदारपरसून करूंक भाग्यवन पावलू ह्या तेसलोनिकेकारांक सांगता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 2 Thessalonians chapter 3 verse 6 सगळीं बरोबर म्हणुया
बाबा भयणीनो, बाबा भयणींनो, आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या नावान आमी तुमकां हो हुकूम घालता बेकार भोंवतात आनी दिल्ले शिकोवणे परमणे चलनात त्या भावा भयणींक तावन पयस रावात. आमची देख तुमी कशी घेवंक जाय ती तुमी जाणात. तुमचे मोदे आमी आसल्याव तेन्ना आमी बेकार भोंवनासल्याव कोणाकूच करचे फुक्या आमी जिवंक ना. परतेंच जाल्यार कोणाकूच जोड जायना जावंक कोश करून आनी हारपीट जावन दीस रात आमी वावर केला. आमकांच फोक नासले म्हूण पूण तुमी आमची देख घेवचे खातीर आमकांच तुमचो नमुनो करून दवरूंक आमी अशें केलें. देखून आमी तुमचे मोदें आसल्याव तेन्ना आमी तुमकां दिला तो नेम असो. कोणाक वावर करची कुशी ना जाल्यार ताणे जिवचे न्हय. तुमचे मोदें कांय जाणां बेकार भोंवतात आनी सगळ्यांक घुसळटात लुडबोतात म्हूण आमी आयकलां. सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या नावान असल्यांक आमी हुकूम घालता आनी शिटकायता. दुसऱ्याच्या वावरान तोंड घालनासतना ताणे वावर करून आपले पोट भरचें. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हणटकूच बाबा भयणीनो, जाय जाणां असल्या पातकान हाजी खबरो हांगा भोंव थंय भोंव, तिट्यार बस थंय बस, बाकार बस, कोण बारार बस, आनी कितलो वेळ पिड्यार, कितली ही पातकां वाडटात, कितले बरेपण जिवितान, घरान, समुदायान, वावरान, समाजान, पवित्रसभेन येवचें आसलें तें येना. आनी अशी देंवसराक बुसात देखून बागेवन पावलू हे तेसलोनिकारांक उलो करता, तो आयज आमकांय करता. आडसायेन भोंवप, आपलो कितलो वावर आसा सोडप, म्हळ्यार ही मनाक, कुडीक, आत्म्याक आनी भावना वाटेन पिडा हाडटा. भावना वाटेन पिडा हाडटा. देखून बागेवन पावलू तेसलोनिकारांक सांगता, ही वायट देख हांव तुमकां दिवंक सोदिना, हांव तुमकां बरी देख दिता. हांव ह्या गाड्याचेर, हांव त्या नाक्याचेर, हांव हांगेर तांगेर खबरो करूंक बसता, ही हांव दुसऱ्यांक बरी देख दिता काय? हाचें कितें तरी बरेपण म्हाका मेळटा काय? वो म्हजेरूच हांव शिराप घालता, म्हजेरूच हांव शिराप घालता. आनीक हांव देंवसराची खुशी करता, अशी बागेवन पावलो आमकां उडगास करता. बाबडीनो, जाय जाणांक सूय जाल्या, सकाळीं ती भायर सरली. कितें एकठांय करूंक? माती, गोबर, खोटेपण, शिराप, नेणारपण
आनी सगळी गार्बेज जिवितान आनी घरान घेवन येता हांव. तांची वाट लागली आनी तांच्या कुटुंबाची वाट लागली. ही सगळी शेण लेणां घाण गुट्टान जिवितान घरान हाडली आनी मेळ्ळें कितें? सगळ्या भोंवोन तुका मेळ्ळें कितें? कितें हाडलें तुवें? कितें एकठायलें तुवें? सगळें खोटेपण. आनी अशी घराची वाट लावपी हांवूच जाता. देखून बाबा घेवन पावल उडगास करता. असल्या खोटेपणांतली भायर सरात. असे बेकारपणांतली भायर सरात. अशा देवसारपणाच्या खोट्यापणांतली भायर सरात. तुमकां तें सबना. क्रिस्तांवाक तें सबना. देखून जेजून आपल्या शिसांक धाडलें, वचात. वचात सगळ्या संवसाराक शुभतमान परगट करात. वचात आनी सगळ्या संवसाराक शुभतमान परगट करात. वेळ आसा. कोणाच्या घरान भितर सर. कोण पिडेक सांपडला थंय वचून एक ल्हानशें मागणें कर. कोट्याचो आदार कर. कोणाक देवाची उतर दी. कोणाक देवाची उतर दी. थोडो वेळ मागणें कर. आनी अशीं देवाक आमच्यांनी बसूं येता. अशीं देवाची खुशी आमच्यांनी करूं येता. तेच आनीक पावडी बागेवन पावलो तिमोथाक बरोवन सांगता. 1 Timothy chapter 3 verse 5. बागेवन पावलो तिमोथाक बरोवन सांगता ते हे कित्याक जोण एकल्यान आपल्या कुटुंबाचो वडील जावंक नकळो तर तो देवाची पवित्र सभेचो मेनूत कसो घेतलो. आयज आमच्या सगळ्यांच्या घरांनी कितें शिजता. कोणाचें कितें जालां. कोणाचें वांकडें तिकडें कितें हें सगळें सोदूंक आमी भोंवता. पण आमचें घर पाड पडलां. आमचीं भुरगीं साणल्यांत. आमचे घरकान्नी खंय पावल्या तें आमीच नकळो. देखून बाबणू ही वायट संवय बेकार रावपाची. ही वायट संवय दुसऱ्यांची खबरो करून वेळ सारपाची. ही वायट संवय आमची भलायकी आमचें मन पिड्यार करपाची सोडून दिवंक देवाचो आमकां वलो. हालेलुया. Hallelujah. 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 देवाची उतर पुतून आमकां उलो करता. मोंडेचें पुस्तक chapter 24 verse 30. मोंडेचें पुस्तक अशें म्हणटा. चॅप्टर 24 verse 30. एका आळशाच्या शेता कडल्यान आनी गिन्यान नासल्या दाकाच्या मळ्या कडल्यान हांव घेता. कितें घेवंक शकता आळशाच्या शेतान? आळशाच्या शेतान कितें पिकोवंक शकता? कांटे, खुंटे, नीर, तोंड आनी कितें आळशाक मेळटा? कांयच ना. कांयच ना. हांव म्हजो वेळ आळसायेन सारता. हांव म्हजो वेळ पिड्यार करता. हो वेळ तुज्या जिवितान केन्नाच परत येवचो ना. The time you are wasting, that time will never come again. And there is no time to waste in our life. आमकां आनीक वेळ ना. चॅट करून सगळो वेळ टीव्ही बली बसून
आमकां आनीक वेळ ना. देखून मोगाचेनो आयज तावन हांव म्हजो वेळ पिड्यार करचो ना. हो वेळ म्हणल्यार म्हाका देवाचें देणें. देवान दिल्लें देणें हांव देंवसराक ओपून दिवचो ना. जेजू म्हाका पाव. हे वेळार आमचें सगळें ताका ओपून दिवया. दुसऱ्यांच्यो खबरो करची. जाय जाणां अशें म्हणटात, नेवर बी टायर्ड डुईंग वॉट इज गूड, वॉट इज रायट आनी वॉट इज वील ऑफ गॉड. केन्नाच थको नाकाय बरें करूंक, केन्नाच थको नाकाय सारकें करूंक, केन्नाच थको नाकाय देवाची महिमा ओळखून घेवंक. यू कॅन बी रिटायर्ड बट नेवर बी टायर्ड. देवा आमकां आशिर्वाद दी. देवा आख्या मनशा कुळाचे आशिर्वाद घाल. सगळ्या मनशांनी तुवें दिल्लो वावर करूंक. जावं कितलो वेळ मोबायलाचेर टीव्हीचेर पळयन आमी पिड्यार करता, तो वेळ साल्वार करूंक. कितलो वेळ हाची ताची गजाली करूंक. कितलो वेळ चिंतनाचो दुयेंसान आमी सारता. कितलो वेळ जेवणाक खाणाकूच, कितलो वेळ मोवालपणाक सारता. तो वेळ बऱ्या वावराक उबारूंक आमकां कृपेन भोर. सगळ्या पिडेवंतां खातीर मागुया. दोतोरां खातीर, पुलिसां खातीर मागुया. पिडेवंतांची सेवा करतल्या खातीर मागुया. जाय ते खोटेपणान आमकां वाट दाखयतले आसा तांचे खातीर मागुया. सगळे आमचे ताका ओपून गीत गावया. जेजू सगळें जेजू. जेजू सगळें जेजू. आवानी सूर मोजे मोजे आवडे पासून बोरवासो जितनाशा हांव समोर पिता. येसूर तुज्या तुजेच कुशे हांव आसाया सगळ्या. तुजेच कुशे हांव आसाया सगळ्या. घडटा ती दिवी घाले. देवा हांव तुजे मुखार आसा. आमचें मन, आमचें काळीज, आमचें कूड, आमचो आत्मो, आमची चिंतना, आमची आशा, आमच्यो अस्कोतायो, आमचें कुटुंब, आमच्या घरान रावता ती सगळीं भावां भयणां, शेजाऱ्यांक, आमची समुदाय, आमचो वाडो, आमचो गांव, आमचो देश, आमचो भारत देश, आमच्या देशाच्या राजकारभाऱ्यांक, आमच्या दर एका राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांक, दर आख्या ब्रह्मांडान रावतल्यांक रागान, द्वेसान, व्हडपणान, खोटेपणान वेळ सारतल्या खातीर ओगेपणान मागूया.
소미야 ôm 소미야 Bore vai jivit moje kutumbasu Word po Duru greska Gorvani fang moji Esurtu kawumta Tujiskushi Awasaya zaga Tujiskushi Awasaya zaga Tujiskushi Awasaya zaga Awasaya zaga Tujiskushi Awasaya zaga Awasaya zaga तुझीच खुशी माझी जिवितात तुझे खुशी परमणे हे माझे जिवीत माझ्या कुटुंबाचे जिवीत आख्खो संसार उत्साहभोर जाल्लो संसार रागान द्वेषान जेतलो संसार तुझी खुशी परमणे जीव पाव